एंड कितें? जॉब स्कॅमाचे एंड म्हणटा ती मॅडम कोण ती सोद तूं मागीर कळटली. रिस्पॉन्स भरपूर आहा. खूब भुरगे आयिल्ले आहा फुडें. हे जे डिफरंट एजन्सीज जे डिफरंट कंपनीज ज्यो आयल्यो तांचे कडेन नोकऱ्यो घेवपा खातीर हें कितें दाखयता की स्थानीक भुरग्यांक जांकां मॅरीट आसा तांकां आज नोकऱ्यो ना. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें? आवय बापूय त्रास घेतात, तांकां शिकयतात आनी तांचे फुडें तांकां नोकऱ्यो मेळना. सो गोंयचे तरणाट्यांक नोकऱ्यो दिवंक शकना. आनी ब्रँड गोवा इज स्टील सेलिंग. आमी सगळे म्हणटात गोंय म्हणल्यार सामकें दुबाय जालां, पूण जाल्यार आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो कित्याक मेळना? हांव मागपी मनीस की 70-80% स्थानीक भुरग्याक कोंकणी जाणा आशिल्लो मनीस, गोंयांत जाल्लो मनीस हाका प्रायवेट सेक्टरान रिजर्वेशन जावचें. हांव हें सांगपी मनीस. पूण एट द सेम टायम मॅरीट म्हणटा तें आसपाक जाय. मॅरीट केन्ना नासता? जेन्ना इकॉनॉमी वाडना, म्हळ्यार डेव्हलपमेंट जायना, इकॉनॉमीक ग्रोथ जायना, इन्वेस्टमेंट कमी जाता, टेक्नॉलॉजी कमी आसता, तेन्ना मॅरिटाक व्हॅल्यू नासता. जॉब स्कॅमां वाडटात. मागीर जॉब मिसमॅच म्हणून जाता. म्हळ्यार एक MBA भुरगो सादे नाका आशिल्ले भलतेच जॉबान काम करता. हें जॉब मिसमॅच केन्ना जाता? हाजो सिम्पटम हो. सो बेजिकली बॅड गव्हर्मेंट पॉलिसीज. आनी बॅड गव्हर्मेंट पॉलिसीज हांवें म्हज्या भाशणान सांगला ते भशेन 55% ऑफ द पीपल आर लेस दॅन 45 years ऑफ एज. फुडले इलेक्शन मेरेन हें जावपाचें आहा. आनी अशें आसतना हे लोकांक जर तूं न्याय दिना जाल्यार हे लोकांचें काम जाता, हे लोकांचें कर्तव्य जाता की असले सरकाराक हुमटावन भायर मारप. कित्याक हो सरकार तांच्यो नोकऱ्यो विकता, पयशे खाता, मॅरिटोरियस लोकांक चान्स दिना, करप्शन सिस्टमान हाडटा, जाचे खातीर करप्शन वाडटा आनी गोंयकारांक आनी गोंयकारपणाक कांयच वाव मेळना. फुडली पिळगी गोंयांत जर रावतली जाल्यार तांचें कर्तव्य जाता गोंयांत बरी बदल हाडून दिवपाची. आनी ही जर हाडना जाल्यार आमकां फुडार ना. बऱ्यो कंपनीज गोंयांत येतात, तातूंत गोंयकार लोक कित्याक लागना? सरकार कित्याक एफर्ट करना? बाय इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन इज नॉट हॅपनिंग बिटवीन लेबर, एज्युकेशन, स्कील डेव्हलपमेंट. हें जावपाक जाय आसलें. एंड दॅट कॅनॉट बी हेडेड बाय द चीफ मिनिस्टर. इट हॅज टू बी हेडेड बाय अ टेक्नोक्रेट. इट हॅज टू बी हेडेड बाय अ पर्सन हू डज नॉट लूक एट बायस. आपूण साखळेचो म्हणून ताका जॉब दिवप ना, आपूण वाळपयचो म्हणून ताका जॉब दिवप ना. जो कोण मॅरीट आसा ताका जॉब मेळपाक जाय. आज आमी हांगा जें केलां भायलेय लोक आयिल्ले आहा. आमी खंयच येवंक ना पयल्यान सांगूं ना की आमचेच मनशांक घाला. तशें ना. पूण आतां आमचो हांव ह्या मतदारसंघाचो आमदार म्हणटकच चड हांगाचे भुरगे आयले आसत बाय हिडींग टू माय कॉल. बट असल्यो जॉब फेर म्हाका दिसता सरकारान, लेबर डिपार्टमेंटान तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आनी दिल्यार खूब गोंयांत कंपनीज ज्यो आसात त्यो गोंयच्या भुरग्यांक घेवपाक तयार आसा. कित्याक गोंयांत आमकां कॉस्मोपॉलिटन नेचर आहा, बरे लोक आहात, नॉन करप्ट लोक, बरे नेचर आशिल्ले लोक, वेल एज्युकेटेड, लिटरसी हाय आहा, एज्युकेशन, हेल्थ सगळे पॅरामिटर्सान टॉप आसा. गोंयांत गोंयकार रावना कित्याक? वाय इज देर अ ब्रेन ड्रेन? दिस इज अ क्वेश्चन. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.